मनशां खातीर मनशां मोदलो वर्त्या देवान निवडलोलो भितर सोरता यादनीक आमचो नोमान नोमान देव मोरयार्याक वैभव महिमा वर्त्या देवाक नोमान नोमान देव मोरयार्याक वैभव महिमा वर्त्या देवाक. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमियाचे येशू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार ह्या मिसांत वांटो घेवंक आयज पवित्र सभा कितें भाशेन उगडास करता कार्म सायबिणीचो. कार्मेल दोंगरार प्रभादी एलिजाक दिश्टी पडली आनी थंयच कांय वेळा उपरांत कार्मेलितांनी आपणाचें मोठ सुरू केलें. कार्म सायबिणीक घेवन आख्ख्या संवसाराक ते शिंपडलेले आसात. कार्म सायबिणीचें देवस्तांव ते शिंपडायतात. तर आयज कितें भाशेन तांचेय पासत आमी मागुया. कार्म सायबीण तांच्या एकल्या बांगड्याक सायमन स्टॉक हाका दिश्टी पडली आनी ताच्या हातांत बेतीन घातलें आनी सांगलें, हे बेतीन तुमकां सासणाच्या एमकोणांतलें राखतलें. तर कितें भाशेन कार्म सायबिणी वरवीं आनी पाद्रागला वरवीं, पाद्रागलांकूय जायतें देवस्तांव आसलें कार्म सायबिणीचें. हेच कार्मेलीत हांगासर ह्या मोठांत कांय काळ ते हांगासर जियेले आनी तांणी कोपेलीन आसा थंयसर कार्म सायबिणीची मुर्ती हाडून थंयसर ते देवस्तांव चलयताले आनी पाद्रागनेल वरांची वरां थंयसर मागण्यांत सारतालो. तर कितें भाशेन सायबीण मांयक कार्म सायबीण मांयक फुडें घालून आनी पाद्रागलांक फुडें घालून आमी मागुया हे पेस्त पिडेंती आमकां निबार म्हूण. तेच बराबर ब्रेस्तार जावन आयज देवाक आमी दिनबासूया. पाद्रागलां वरवीं जी देणी देव आमकां फावो करीत आसा, आमकां कुरपेन सांबाळटा. हे कोरोना व्हायरस पिडेंतली आजून पर्यंत आमकां राखल्यात त्या सगळ्या उपकारां खातीर देवाक आमी दिनबासतना तांकांच फुडें घालून मागुया, फुडें आमकां राख आनी सांबाळ. कितें भाशेन सासणाच्या एमकोणांतली आमकां निबार म्हणून हे सगळ्या मनान धरून हे मिसांत वांटो घेतना आमची अस्कोताय आमची पातकां आमी ओळखून घेवया आनी बाबार्थान आनी मोगान मिसांत वांटो घेवंक आमकांच आमी तयार करुया. दूख धरून सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पददार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडार उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बड अपराध. हे पासत बागेवन सुद्दां सांकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पददार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोया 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 काकूत कर. सोया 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 काकूत कर. Christa, Christa.
Gaglut Gor Christa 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 Gaglut Gor Somia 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 Gaglut Gor Somia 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 Gaglut Gor. प्रार्थुया. सर्वेस्परा बो वोडत्या बापा आदल्या कोरांत कार्मेल दोंगर तुवें प्रभेदांच्या मुणयारपण नावडलोय आनी नव्या कोरांत तुज्या पुताचे माये मारियाच्या दर्शनान तुवें तो पवित्र केलोय. ह्या आवयच्या आदारान जेजूक एकवटून दिसान दीस अदीक पवित्रायेच्या दोंगरार चडून वचूंक आमकां फावो कर. ह्या आमी मागता आमचे सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सभे आनी पवित्र आत्म्या सभे एकवटान जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. Amen. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. प्रमाणीक मनशाचो रस्तो नीट. तूंच प्रमाणीक मनशाचो रस्तो नीट निवड करताय. तुज्या निवाड्यांच्या रस्त्यांचेर चलून सर्वेस्परा आमी तुका रावतां. तुज्या नांवां कोत्रेकता मोसो ओथमो. तुजो उगडास मोशा काळजाचो उल्हास. रातचो लेकून मोसो ओथमो तुका आशेता आनी म्हज्या होड्ड्यांत मोशें काळीज तुका सोदीत आसा. तुजी नीत प्रितुमे वयर दिश्टी पडटली तेन्ना संवसारांतल्या मनशांक तुजें प्रमाणीकपण ओळखूंक मेळटलें. सर्वेस्परा तूं आमकां शांती दिताय आनी आमचीं कामां तूं शार्ती पावयताय. सर्वेस्परा आकांतांत आमी तुका सोदतां. आमचे हाल उपद्रे तुजी खास्त आमकां. जशें पोरसूत जावच्या वेळार एक कोरबेस्त बायल कश्टवता आनी दुकानी बोब मारता तशें सर्वेस्परा आमी तुजे मुखार जाल्या. आमी गोरबेस्त जाल्या आनी बाळोंतेराक पावलोले पोरी आमी कश्टवता. प्रितुमेक आमी तारणाचो आत्मो दिवंक ना देखून संवसारांत आनीक मनीस जल्मूंक नात. तुजी मेलोलीं जिवंत जातलीं आनी तांची मोडीं उठ्ठलीं. सगळीं तुमी धुळींत रावतल्या न्हू. उठात आनी कुशालकायेचे उल्हास सोडात. कित्याक तुजो दोव पडसळीत जाला आनी जमीन आपल्या कुसव्यांतलीं मोडीं नव्यान सोलमां हाडटा. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. सरकार तान प्रितुमेचेर सर्वेस्परान तोयाळ नदर घातली. परतून म्हणुया. सरकार तान प्रितुमेचेर सर्वेस्परान तोयाळ नदर घातली. पूण तूं सर्वेस्परा सासनाक तोखताय. युगाच्या युगाक तुजें नांव उठता. उठ आनी सियोन शाराची दया कर. कित्याक काकडूत करचो वेळ पावलो. होच तो वेळ. कारण तुज्या चाकरांक तांच्या चिऱ्यांचो उगडास पर्यान उमाळे हाडटा आनी ताची धुळेचे लेगून चुचुरे दिसतात. आमचो जबाब. सरकार तावन प्रितुमेचेर सर्वेस्परान तोयाळ नदर घातली. जेन्ना सर्वेस्पोर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दबाज्यान दिश्टी पडटलो तेन्ना राष्ट्रां सर्वेस्पराच्या नांवाची भोक्ती करतलीं आनी प्रितुमेचे सगळे राजा तुजे मोहिमेक मान भोवमान दितले. आदार नासतल्यांचें प्रार्थन तो आयकतलो. तांच्या मागण्यांची बेपरवा करचो ना. जबाब. सरकार तावन प्रितुमेचेर सर्वेस्परान तोयाळ नदर घातली. जल्मूची आसा ते नवे पिणकेन सर्वेस्पराची स्तुती करचे खातीर युगाच्या युगांत हें सगळें बरयलोलें आसूं दी.
आपल्या उंच पवित्र ठिकाणांतावन सर्वेस्परान उडोव घातलो. सरकार तावन प्रितोमेचेर ताणें दोयाळ नदर घाल्ली. कोयद्याचें रुदोन ताणें आयकलें आनी मोडणाचें फर्मण पडलोल्यांक ताणें सुटका दिली. सोबाब सरकार तावन प्रितोमेचेर सर्वेस्परान दोयाळ नदर घाल्ली. उद्गार. Zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvespora, zui zui. Zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvespora, zui zui. कश्टोतल्यानो तुमी, बार वायटोल्यानो तुमी, मोशेशी येयात सोगलीं. हांव एकलोच सोगल्यांक तुमकां शांती समाधान दिता. Zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvespora, zui zui. Zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvespora, zui zui. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातया प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. जेसून म्हणलें, सगळीं तुमी कश्ट करतात आनी ओज्याच्या बाराकाल आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानबीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जूं सोंपें आनी ओलू म्हजें ओजें. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयचो ल्हानूच शुभ वर्तमान पूण जायती शिकवण आमकां दिता. जेजू म्हणटा, म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात. आयज आमी हेच उतराचेर नियाळ करुया. जूं, योक इन इंग्लीश. जेजू तेवयाचो पूत जावन आसलो, भाग्यवंत जुजेचो, आनी घोडये जेजून तेवय कसो हे जूं योक आपणाच्या हातीन केल्यात आसतले. घोडये आपणाच्या बापायक आदार केलो आसतलो. देखून जेजू बरे भाशेन समजतालो हें जूं कितें तें. आमी जाणाव ह्या दिसांनी आमचे शेतकार जोत कोसतात आनी हे जोताक हें जूं लायिल्लें आसा. दोगां बैलांचेर तें घालतात आनी उपरांत नांगर ओडटात. पूण दोगोय बैल एकूच बाराबरचे आसूंक जाय. तर हें जावन आसलें जूं जो जेजू आयज आमकां सांगता. आनी जेजूक हें उदाहरण कित्याक दिता? कित्याक जेजूच्या काळार तांची एक सुवाळ आसली, परंपरा आसली. कोणूय तर तांचेर कसलो बार घालता जाल्यार हें तांचें जूं म्हूण ते समजतालेत. फारिसेवांचें जूं, ओ कायद्याचें जूं, ओ जुलमशायेचें जूं, द योक ऑफ स्लेबरी. आनी देखून ते बरे भाशेन समजताले. देखून जेजू तेंच घेवन तांकां शिकोवन दिता. तर हेंच जूं आमच्या जिवितांत कसले तरेचें जण एक एकलो जाणा. घोडये जूं जावं येता आपल्याचेच व्हडपणाचें, ओ घोडये आपस्वार्थाचें, ओ घोडये दुस्मानकायेचें, गर्वाचें. आनी हें जूं आमी घेवन भोंवता.
देखून जेजू आमकां आमंत्रण दिता पयले सुवातेर, म्हजें झू घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात. हांव शांत काळजाचो. देखून जेजू आमकां आयज उगडास करता, हें असलें संवसारी झू, द योक ऑफ सेल्फ रायटियसनस, द योक ऑफ प्रायड, द योक ऑफ सेल्फिशनस, द योक ऑफ एंगर, हें सगळें तुमी सोडून दियात आनी म्हजें झू घेयात. आनी म्हजें झू म्हणल्यार सगळ्यांच मोगाचें, कित्याक तें देवाचें झू, शांतिकायेचें, खुशालकायेचें, बरेपणाचें झू. तर असलें झू आमी घेवंक भोंवतले जाल्यार जेजूचें आमंत्रण आमी स्विकार करूंक जाय. त्याच बराबर जेजू म्हणटा, म्हजें ओजें हळू, म्हजें ओजें हळू. आयज काल घोडे आधुनीक काळार चडशे जोत घालिनात, ट्रॅक्टर घेवन भोंवतात. आनी देखून जेजू म्हणटा, ओजें तुमी ओज्याच्या बारान चेपल्यात. आनी कसल्या ओज्याच्या बारान चेपल्यात? जेन्ना आमी संवसारी जिवीत आमी जिवंक सोदता तेन्ना आमी आमचेंच जिवीत वजनादीक करता. पूण जेन्ना आमी जेजूचें ओजें, जें सोंसणिकायेचें, शांतपणाचें, असलें ओजें आमी घेवन भोंवता तेन्ना होच जेजू आमचे बराबर मिसळ जाता. आनी जेजूचें झू आमी घेवन भोंवतले जाल्यार जेजू कितें सांगता तें आमी करूंक जाय. चे पयलेंच ओज्याप मिलाग्र घडली तेन्ना काना गांवांत आंकवार मोरी, आयज कार्म सायबिणीचो दीस. आनी देखून आंकवार मोरीन त्या चाकरांक सांगता, जेजू सांगता तें करात. आनी तांणी जेजू सांगलें तशेंच केलें. देखून पयलीं ओज्या, पयलीं मिलाग्र, उदक आसलें तो सोरो जाता. तर जेजू आयज आमकां आमंत्रण दिता आनी म्हणटा, म्हजें झू तुमचेर घेयात आनी हळू म्हजें ओजें. हेंच जेजू आमकां सांगता. घोडे हे काळार, कोरोना व्हायरसाच्या काळार आमी हें ओजें घेवन भोंवता. आनी असले वेळार आमी तर हेंच ओजें जेजूचे बराबर घेवन जियेता जाल्यार आमकां भिरांत ना. कित्याक हें जिवीत देवा कडसून येता जाल्यार एका दिसा देवा सरशें वचूंक जाय. तर आमचो भावार्थ बरमोसो जेजू आयज आमकां आस्वासन दिता, हें ओजें तुमचें ल्हव करतलें जाल्यार म्हाका तुमचे बराबर घेवन जियात. भिरांत सगल्यांक आसा, पूण जेजू तर आमचे बराबर आसा जाल्यार होच जेजू आमचें जिवीत, आमचें काळीज आनी मन शांत करता. कित्याक देवाचो पूत जेजू आमचे बराबर आसा. तो आमकां राखता आनी सांबाळटा. आनी तोच आमकां कितें कर म्हूण आमी करता तेन्ना आमी जाणा आमच्या जिवितांत विस्मितां घडटलीं. आयज कार्म सायबिणीचो दीस. आनी कार्म सायबीण सायमन स्टॉकाक दिश्टी पडली तेन्ना तशेंच सांगलें, सासणाचे कास्तीचे भिरांतले तुमी पयस सरतले जाल्यार हांव आसा, म्हाका तुमचे सांगाताक घेवन जियात. आनी देखून बेंतीन ताच्या हातांत घातलें आमकां राखूंक. तर होय हे मारेकार काळार आमी आमचें जिवीत आमचे कार्म सायबिणीच्या हातांत आमी घालुया. पाद्र आग्नेल आपणाच्या जिवितांत पयले सुवातेर ल्हानूच आसतना कार्म सायबिणीचो तो इर्माव जालो. आनी उपरांत यादनीक कसो हें देबोसांव ताणें जायते जाणांक शिंपडायलें. अदी करून रायतूच्या सिमनारींत त्या भुरग्यांक तो सांगतलो, हें बेंतीनाचें देबोसांव तुमी सांबाळात, हीच तुमकां राखतली तुमच्या जिवितांत यादनीक कशें आनी किरीत भाशेन मरणाच्या काळार.
आनी पाद्राग्नेल खंय आपणाच्या जिवितांत ताका काळजाचो आताक जालो तेन्ना ती आख्खी रात बेंतीनांक गोट धरून आसलो खंय, बेंतीनांक गोट धरून आसलो. तर आयज ताकाच फुड्यान घालून आमी मागुया आमचे कुडी ओतम्यांक हेच बेंतिना वरवीं आमकां सायबीण माय राखूं सांबाळूं आनी किरीत भाशेन हे पेस्त पिडेंतले आमकां राखूं म्हूण पाद्राग्नेलाक आनी कारम सायबिणीक फुडें घालून आमी मागुया. आनी जेजूक आमच्या सांगाताक घेवन आमचें ओजें, आमचें कोश्ट, आमची तरेकवार जुवां आसात ती जाणा जावन ती सोडून दिवन जेजूचें जू मोगाचें, शांतीचें, बोलेपणाचें, काकुतीचें हेंच जू जेजू बाराबर घेवंक हेच मिसांत जेजू आमकां गोठाय आनी बोळ जावं. कारम सायबिणीक फुडें घालून आनी पाद्रांकूय फुडें घालून आमच्यो गरजो देवा मुखार आमी दवरुया. किरीत भाशेन आमच्या पाप साहेबाक, बिस्मा साहेबांक, यादनिकांक आनी मोठभाशांक कारम सायबीण तांकां सगल्यांक राखूं सांबाळूं आनी तांचे वरवीं हें देवोसांव ओदीक आनी ओदीक दुसऱ्यांक आनी आख्ख्या संवसारांक पावूं म्हूण ओगेपणान मागुया. Donia deva, aicam sotalo, bukti ponan martaulo. आमच्या सरकारीच्या फुडाऱ्यां पासत किरीत भाशेन ह्या काळांत पोरजेचें बरेंपण आमच्या तांच्या मनान धरून जें कितें ते करतात तें सगलें पोरजेच्या बऱ्याकूच करूंक म्हूण ओगेपणान मागुया. Donia deva, aicam sotalo, bukti ponan martaulo. ही कोरोना व्हायरस पिडा आमच्या देशांत वाडत चडत आसा. 7 लाख लोक पिडेंत आसा. कितले जाण मेल्यात तेच बराबर आमच्या गोंयांत 2000 वयर पिडेंत आसात. हांकां सगल्यांक आंकवार मरी आनी पाद्रांना वरवीं पेकोणी फावो जावं म्हूण ओगेपणान मागुया. Donia deva, aicam sotalo, bukti ponan martaulo. पाद्रांगणाच्या भोगतांक सुयसोर ते आसात थंयसरूच पाद्रांची देणी भरपूर देव तांच्या मागण्या वरवीं बाबार्था वरवीं फावो केल्यान देखून देवाक दिन वाचतना तांची दर एकल्याची इंतेसवां पाद्रांगणा वरवीं देवान शार्ती पावो म्हूण ओगेपणान मागुया. Donia deva, aicam sotalo, bukti ponan martaulo. हे मिसांत ओत्मिकतायेन वांटो घेतल्यांक आमकां कुडी ओत्म्याची भलायकी पाद्रांगणा वरवीं आनी कारम सायबिणी वरवीं फावो जाल्यार पुरो म्हूण ओगेपणान मागुया. Donia deva, aicam sotalo, bukti ponan martaulo. स्वर्गीच्या बापा तुझ्या पुताच्या देण्या खातीर दिन वाचतना त्याच ह्या पुता बराबर तुवें आमकां आमची ओत्मीक आबोय आंकवार मरी दिल्ली आसा आनी तांचे वरवीं जी आमी मागणी उबारल्यांत ती तूंच शार्ती पावय. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी Amen.
Moshe suke, Moshe duke, tol molech jak ty sache. Baboy nache sakri koru, kushal kai tu shivatu. Baboy nache sakri koru, kushal kai tu shivatu. Tukas papa sur Moshe, dita tuka ekane. Tukas vukta sur Moshe, tu este corca shele. Tukas papa sur Moshe, dita tuka ekane. Tukas vukta sur Moshe, tu este corca shele. म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदुदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुका उलो मारतल्या तुजे पवित्र सभेच्या देण्याचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोसण करून दी. हे आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारतांव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. वयोशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासनाच्या देवा सोर्व काणी आनी सोर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. कार्म सायबिणी वरवीं आमी नोमान करतना एका थाड्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदितांव, तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची बोडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आबोय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी, ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दरबार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटात. तांचेय सांगाती आमचेय ताळे मेळून अनुदान आमी तुजी स्तुती गायता. Powetr, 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 dolbaraco sorvesportu. Sorgany sosar, bolia dusza, wojbowan, u sorgi tukazuj zoj. Sorvespora cinawi, jeta takazuj, u sorgi tukazuj zoj. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोस मरण ससुंगब्याच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनपासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परीन शेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन भासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात.
ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सस्नीक कराराचें रगत पातकांचें बोक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें बारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Babartaco gut purgotuia. Sumia Jesu, ami hondo katao. Ani hikasit lepietao. Tid leis bauti, tu vui bovon Yesur. Ami tuji morot porgotao. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडणुची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूद कर. तांकां तुजे इश्टागोतींत मेलेल्या समेस्तांक तुजें पडसडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत सुसेतीचो निश्कलंक पोती, भाग्यवंत धर्म दुतां आनी सोर काडीन तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. Amen. जेजूनूच आमकां मागणें शिकयलां. हे मागण्या वरवीं आमी सगळीं देवाचीं आपणायलेलीं भुरगीं, तरीच देवाचीं आपणायलेलीं भुरगीं कशीं आमी जिवंक कृपा मागुया जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान. आमचे बाबा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाठाय. कित्याक रासबोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशेंय परमे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सची येता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमया जेजू क्रिस्ताची शांती आनी मोग तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. तेच मोगान एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचेर पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचेर पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचेर पाप काडटले आमकां शांती दी.
होच तो मोगाळ जेजू जाणें आयज आमकां सगल्यांक आमंत्रण दिलां. आपणास हरशीं येयात, आपणाचें जूं घेयात, आपणाचें बोजें आमचेर घेवंक आमकां आमंत्रण दिलां. होच जेजू आमकां गोठायांनी बोड जावं जेजूचें जूं आमचेर घेवन खुशालकायेन मोगान शांतीन एकवटान आमी जिवंक. ह्या जेवणाक आपयल्यांत ती सगलीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्याच एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Moga Jesu yo tu yo, Baba boiling me Tokyo, Kazan amcha rabukyo, Chivit amche bodlukyo, Godai tuchi di dudi, Buswon amka har tuchi. Santos tu so amkadi, favor tidli bolagi, godai tu chidi dudi, buswon amkahar tuchi. Santos tu so amkadi, favor tidli bolagi. Moga Jesu yo tu yo, Baba boiling me Tokyo, Kazan amcha rabukyo, Chivit amche bodlukyo. मागणें ओत्मीक कुमन्याव घेवंक. मोगाळा जेजू हांव सोत मानतां तूं खरेंच भोव पवित्र साक्रामेंतांत आसाय म्हूण. सगल्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां आनी ह्या वेळार तुका म्हज्या काळजांत घेवंक आशेतां. पूण ह्या वेळार संस्कारा वरवीं तुका घेवंक जायना देखून ओत्मीकतायेंतल्यान तरी तूं ये म्हज्या काळजांत. तूं म्हज्या काळजांत येयलोय म्हूण तुका मोगाची गोट वेंग मारतां. म्हाका केदींच तुजे सोरशिल्लो बेगलो सोरूंक निर्मी नाका. आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गींच्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणांत आमी आतांच वांटो घेतला. हे पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेवन तुजें जिवीत आमचे भितर ओदीक आनी ओदीक वाडूं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. उपकार जे मेळ्ळ्यात तांची कळोवणी. बिलारियो युकेतान कोडीत करूंक लायता. हांव युकेतान म्हजी इगोबायकी पाठोवन दितां. म्हाका हुंकलीच मारताली आनी बोंदूच जायनासली. दोतोराक मेवलो तेन्ना ताणें सांगलें म्हजे लांगजांचो एक्सरे काडपाक सांगलें. एक्सरेचेर म्हज्या लांगजांक वायट पॅच मेवलो. दोतोरान सांगलें कॅन्सर जावंक शकता. देखून 2 दिसांनी CT स्कॅन करपाक म्हाका आपयलो. CT स्कॅन चलता तेन्ना हांवें म्हज्या हातांत मानियाबूंत आग्नेलाचो रेजीस गोठ दवरलो आनी मनांत मागणें करीत रावलो. स्कॅनिंग चलता तेन्ना म्हाका बरोच कडकडो आयलो. 8 दिसांनी म्हजो रिपोर्ट मेवलो सारको नॉर्मल म्हूण. हांव देवाक दिनबासतां आनी मानियाबूंत आग्नेला वरवीं केल्ले म्हजे मागणें आयकलें. देखून आतां मानियाबूंत आग्नेल आमचो सांत म्हूण बेगीनूच पाचारूंक मेवल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागतां. खेरीत भाशी मागूंक लायलां मिस्टर बेनी फेर्नांडीस रिबोना ताची भलायके पासत. तशेंच मारिया बाज कुडी आत्म्याची शांती आनी भलायकी. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, हे उपकारां खातीर देवाक दिनबासूया आनी तशेंच आमची मागणी पादाग्नेल आमकां देवान व्हड आस्कारी दिला.
अशा देण्या खातीर आमी दिनबासतना हो सांत कोरोनाचो वावर बेगीनूच शेवटाक पावून आमकां मान्यामोंत आसा तो भोक्तीमोंत पाचारूंक आनी उपरांत रोखडोच सांत पाचारूंक मेळ्ळ्यार प्रमाण दर दिसा आमच्या मागण्यांत आमी मागुया. उपकारां खातीर दिनबासून आनी बाबार्थान बोरभाशान आमची इंतेसो मनान घेवन आतां नोबेनाच्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया. उपकार मेळूंक मागणें. सोर पददार देवा, आमच्या सर्गीच्या बापा, आमचे सुरणे खातीर तुजी मांदाबोड दिनबाशी मोनान आमी वळखता आनी हेच खातीर तुज्या वेंचून काडिल्ल्या सेवकां उदेशी वचून लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशे परी चलूंक जाय दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मान्यामोत आग्नेल एक नमणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनबासता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मान्यामोत आग्नेलाच्या भागिवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार प्रमाण काळ जाणतान आमी मागता. तशेंच आतां मान्यामोत आग्नेल तुज्या पुताच्या शेजूच्या अनंतबरी जिवितांत भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक उपकार जें कितें आमची गरज आसा ओगेपणान बाबार्थान देवा मुखार आमी दवरुया. तेच परी मागुया ओगेपणान ही पेस्ट पिडा बेगीनूच पयस जावंक आनी जीं कोण पिडयेंत आसतात तांकां पात्राक लागून बरी बेगीनूच पेकोवणी फावो जाल्यार पूण ओगेपणान मागुया. सगल्या दोतोरांक आनी नर्सींक आनी हेर जी पिडेस्तांची सेवा करतल्यांक गोठाय कृपा आनी बोड मागुया. एक कुणाक कशी फावो कर म्हूण आमी विनयता. सांताचो मान मेळूंक मागणें. ओगोणीत काकुतीच्या देवा, ओगोनीत काकुतीच्या देवा, सोरपोट पडून सोरपोट पडून तुज्या पांयां सोरशी तुज्या पांयां सोरशी आमी मागता. आमी मागता. व्हडा विस्वासान व्हडा विस्वासान तुजी खोशी तुजी खोशी आनी आमच्या आनी बरेपणाक आमच्या बरेपणान उपकारता जाल्यार उपकारता जाल्यार मान्यामोत आग्नेलाक मान्यामोत आग्नेलाक सांताचो मान सांताचो मान फावो कर. फावो कर. आमचे पवित्र सभेचे आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे इगोर्जेचे उगोड परगोटणे उदेशी उगोड पडगोनी उदेशी हे आमी मागता. हे आमी मागता. आमचे सुमिया आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताचे नावी. जेजू क्रिस्ताची नावी. आमेन. आमेन. पिडेवंतांचेर केरीत आशिर्वाद. सर्वेस्पर आमच्या दोयाळ आनी काकुत्सार बापा, आमची अस्कोताय सुसूंक आनी आमच्यो दुखी भोगूंक तुवें तुज्या एकल्याच मोगाच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलोय. तोच आयज आमकां उगडास करता. आपणाचें जूं तुमचेर घेवन जियात. ताचेरूच बाबार धरून कालतीपणी आमी मागता. ह्या आमच्या पिडेवंत बाबा भयणीचेर बोलेपणान तुजो किरीत आशिर्वाद घाल. तांकां कुडीची गोठाय, ओथम्याचें तीरपण, दुखी कोतीनी सोंसणिकाय, भलायकेची पुर्णताय दी. तांच्या जिवितांत तुजी शांती, करमोग आनी बोलेपण भरपूर आसूं. तांच्या कोस्तां दुखान ती तुजेरूच बाबार धरूं आनी तुका ती अनुभवू. हे परी बाबा भयणीच्या एकवटान ती सदां काल मोगान जिवन संतोशान तुका वाखाणू. तूं जो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुमिया जेजू क्रिस्ताची शांती, मोग आनी पेकोवणी तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पददार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. जेजूचें जूं तुमचेर घेवन जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Carmi saibini tu amchi rani with strong nakage I kamchi magni kurbati amka duka nami roducha Ami somestani amchi patka vinoti kurmai tujas putra lagi ami surja
सोर्गी देणी